कॉलेजीन त्या वर्सान नांव घेना 2-3 कॉलेजींनी गोंया एडमिशनाक डोनेशन सुरू जालें. आमच्या तेंपार डोनेशन म्हणटा नासलेंच. आनी हांव म्हज्या भयणीच्या चेड्याक एडमिशनाक गेल्लो, कॉलेजीचें नांव सांगना, थिंग घेवन गेलो. तेंचो थोडो स्टाफ म्हाका वळखतालो. हांवें म्हटलें अरे बाबा अशें ते म्हणाले आमच्यान कांय करूंक ना, तेंची पॉलिसी आहा, अमकें डोनेशन कित्याक तेन्ना हें बांदतात तें कोत्तात तेंकां मागीर डोनेशन जाय. आमी तें सेकंडरी तेका आनी शिक्षणाक लागू कांय जायना न्हू. डोनेशन जाय ती कोण हुशार ते दितले, गोडटा ते दितले, आनी गोडना ते जर पर्संटेज हाय आसोन तर तेंकां एडमिशन मेळ्ळां ही उणीच जाली म्हणजे शिकपाचेर. मागीर करून ताका दिलें. त्याचेर बसून ह्या विशयाचेर बसून हांवें चीट बरयली दुरीग म्हणून. चिटीचें नांव दुरीग. दुरीग म्हणजे कितें, एक गरीब भुरग्याक कॉलेजीन तो प्रवेश मेळटलो जाल्यार हें दुडवांचे दुर्गा वयल्यान उडी मारची पडटा. ताजो अर्थ आसलो.